नमस्कार. पहिल्या सुवातेचेर हांव रमाकांत रायकर गोंय समाजाच्या वतीन बाब विजय सरदेसायाच्या वाडदिवसाक खूब खूब शुभेच्छा दिता. माचयेर बशिल्ले मान्यवर आनी बाब विजयाच्या वाडदिवसाक मोगान आयिल्ले भावानो आनी भयणीनो, बाब विजय सरदेसाय फातोर्डेचा एक धाडसी आनी मेहनती MLA अशें म्हाका दिसता. ताणें फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर खूब बरें काम केलां आनी करीत आसा. आज फातोर्डा एक सुंदर आनी एक विकसीत शहर जावपाचे ताजें मानस आसा अशें म्हाका दिसता. हांव खरोखर तांकां धन्यवाद दितां. ताणें आमकां वचन दिल्लें की आमच्या समुदायाचें राम मंदिर विकसीत करतलो आनी फुडली 2-3 म्हयन्यान हें काम सुरू जातलें. ह्या गोश्टीक लागून आमकां खूब आनंद जाता. आमी सांगतात तें काम केल्या शिवाय रावना म्हणून म्हाका ताणें ताजो खूब अभिमान दिसता. कारण ताणें आमी रावता त्या एरियेक सांगिल्लें काम करून दाखयलां. त्या खातीर म्हाका ताजो विश्वास आसा. आमी तें विसरूंक शकनात. हांव बाब विजय सरदेसायाक बरें आरोग्य, शक्ती आनी यशाची शुभेच्छा दितां. देवाचे आशिर्वाद तांचेर रावूं आनी लोकां खातीर फुडाराक अशीच मेहनत करपाक बळ दिवं अशें देवा कडेन मागता. देव बरें करूं.